फेडरेशन ह्या आमच्या गोयच्या कामगार महासंघाक संलग्न असलेले आमचे एक युनियन ऑल गोवा मरीन लाईफ गार्ड्स एम्प्लॉईज युनियन जे आमचे जे आसा या युनियनाच्या मार्फत गेली 3 महिने सातत्यानं आणि आता आम्ही या 4थ्या महिन्यात प्रवेश करतात. जवळजवळ 3-4 महिने आमची जी प्रमुख मागणी जी आसा की हे सगळे लाईफ गार्डांक त्यांच्यानी केल्ली जी 10-15 वर्साची सेवा सरकारान लक्षात घेऊन जी सेवा त्यांच्यानी गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंटा मार्फत जी गोवा टुरिझम डिपार्टमेंट जे आसा गोवा गव्हर्मेंटाक जे दिल्लेली आसा आणि ज्या सेवे मार्फत त्यांच्यानी आतापर्यंत एका कामगारान जवळजवळ 100-150 लाईफ सेविंग करपाचे जे काम त्यांच्यानी सारखे विथ डिवोशन डेडिकेशन विथ सॅक्रिफायस अँड कमिटमेंट जे केलेले आसा ती सेवा त्यांची लक्षात घेऊन सरकारान गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट मार्फत या भुरग्यांची या लाईफ सेविंग गार्ड्सांची सेवा जी आसा पळय ती कायम करची आणि आतापर्यंत केल्ली त्यांची सेवा आसा पळय त्याची त्यांच्यानी आरक्षित करची. द गव्हर्मेंट मस्ट प्रोटेक्ट and regularize the services of this life saving guards of this those who are working with the Goa Tourism Development Corporation. ही मागणी घेऊन कालच्यान जे आसा पळय ते आमच्या आंदोलनाचो म्हणजे जे आम्ही ह्याच्या पयलीं डिक्लेअर केल्या त्या प्रमाणे ह्या म्हयन्यान आम्ही फाटले 15 दिसां पयलीं आम्ही सांगल्या प्रमाणे सत्याग्रह आम्ही सुरू केल्लो आसा. त्या सत्याग्रहाचो दुसरो एक भाग जो आसा तो काल आम्ही 1 दिसाचे जे आसा पळय एक धरणे धरलेले आसा आणि त्यानंतर आयज जे आसा परत एक दीस आम्ही 1 दिसाचे लाक्षणिक धरणे धरता आणि ह्या लाक्षणिक धरणांतल्यान लाक्षणिक जे आसा पळय उपोशण आम्ही आसा पळय आयज आझाद मैदानार हांगासर करता आणि ह्या लाक्षणिक 1 दिवसाच्या लाक्षणिक उपोशणांतल्यान आम्ही सरकारा कडेन मागता की सरकारान आतापर्यंत जी ट्रायपार्टायट एक मिटींग घेवपाक जाय आसली एक म्हणजे जे टुरिझम डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट जे आसा जे कमिशन ऑफ लेबर आणि हे आमचे जे युनियन आसा त्यांचे भितर एक मिटींग घेऊन आमचो हो प्रश्न कशा पद्दतीन सोडयतात आणि त्या संदर्भात त्याचेर जो सोल्युशन काडपाक जाय आसलें ते करूंक ना. आम्ही काल परत सांगलेलेच की आमकां सांज पर्यंत आपोवचें म्हणून परत एकदा आम्ही सरकाराक फ्रेश डेडलायन दिता. आज सांज पर्यंत जे आसा पळय ते आमकां आपोवन घेवपाचें आणि हे जर करूंक ना जाल्यार आमकां आमरण उपोशणा सारकें जें आसा पळय हे एक आंदोलनाचे लोकशाही एक शस्त्र आसा पळय ते शस्त्र आमकां उबारचें पडटलें आणि त्याच बरोबर येता त्या म्हणजे 5 तारखेक आमी हांगासर थारिल्लें आसा की गोंयच्या विधानसभेचेर जे आसा पळय तो एक मोर्चो व्हरपाचो कार्यक्रम हो आमी आयोजीत केल्लो आसा. पण त्याच्या पयलीं जर सरकारान आमकां हांगासर आपोवन हाडलें आणि आमच्या प्रश्नाचें समज जर सोल्युशन दिलें जाल्यार तेचेर आमी नक्कीच विचार करूं शकता.